The Gakovath Federation has accused UTAA President Prakash Velip, along with Govind Gowde and other UTAA members, of misusing the organization for personal benefit rather than working for the welfare of the scheduled tribe community. District Registrar Suraj Vernekar issued an interim order restraining Prakash Velip from functioning as president of UTAA or managing any of its finances. The order comes amid internal disputes within the association over financial management and leadership practices, though the detailed grounds for the interim restraint were not immediately disclosed. प्रकाशान आजपर्यंत कितें केलें सांग पळया ह्या सरकाराक मदत करपा खातीर आमी मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेर उलयता 2020 कितें येयल्लें पत्र येयल्लें दिल्लीसून पर्सनल डिपार्टमेंटाचें की तुमची ही मागणी आसा ती आमी मान्य करचे ना म्हणून पूण हेल्लें पत्र जें आसा न्ही जें प्रकाश वेळीपान उशाक घेवन दितलो कारण 2022 हेचो सरकाराक मार बसचो लागलो म्हणून सो अशे तरेचे सगळे हे डावपेच जे आसा काही नाही तुम्ही केन्ना पळयलां आमी आंदोलनां करता परंतु हे जे आसा पळय काय न्हू हेतून एसेंब्लीन आवाज उठयना आमकां 7 दिनांतले उठा सो इतकेंच म्हाका सांगूंक सोदता हांव म्हज्या सगळ्या समस्त एसटी बांधवांक हे पळय जी कितें हे फूड कोड घालताले हो प्रकाश वेळीप आनी आतां तरी अशी उबी फूड घातला उठा ही फक्त 14 जाणांची मालमत्ता आसा अशें प्रकाश वेळीप म्हणटा अशें गोविंद गावडे म्हणटा असो दुर्गादास गावडे म्हणटा उदय गांवकार म्हणटा हे तुमी लक्षांत घेया तुमकां आमकां कोणाक हांगासर हें ना म्हणजे असो कितें जालो हेज्यान पयलीं जे पळय ते पयशे सगळे करताले वापरताले हे कोणाचे कोणा खातीर तुज्या म्हाज्या खातीर न्ही तेंच्या प्रायव्हेट कंपनी खातीर असो तेजो अर्थ जाता आज ज्या प्रकाशान मिसमॅनेजमेंट करून जो प्रकाश वेळीप जो आसा अध्यक्ष उठाचो तेणी मिसमॅनेजमेंट करून जी सत्ता भोगल्या ती खंय तरी इल्लिगल म्हणून खंय तरी डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रान प्रूव केल्ली आसा आनी ते आतां आज पर्यंत एबियन्सां दवरलेले आसा आनी आज हो विशय आसा तो सगळे गोंयभरचे जे ट्रायबल लोक आसा जावं ट्रायबल यूथ आसा जे एडुकेटेड यूथ आसा तांकां ह्यो गोश्टी कळपाक जाय बिईंग हो प्रकाश शिकलेलो मनीस जेणी आपले खुर्ची जावं आपल्या हेका स्वार्थाक लागून जे समाजाक खंय तरी ग्रांटेड घेतलेले आसा हें जावपाक जायना आयचे घडयेक आनी समाजाचे जे सगळे जे शिकलेले यूथ आसा जावं सगळे आमी विचारी लोक आसा तांकां सगळ्यांक घेवन हो समाज फुडें व्हरपाक जायो आनी समाजाचे डिमांड्स जे आसा जावं आमचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावं बाकीचे आमचे डिमांड्स म्हणजे लँड रायट्स जावं जॉबाचे जे बॅकलॉग वॅकन्सीज आसा ह्यो सगळ्यो एप्रूव जावपाक जायो आनी सगळे जे लोक धरून आमी फुडें वचून हे लोक सरकारा कडल्यान आमी घेवपाक जाय. Like, subscribe and get notified.